देवाचे उतर ह्या नियाळमाळांत सगळ्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. फिडलो ऑन द रूफ एक फामाद चलचित्र दाखोवन दिता इज्रायल लोकांची परंपरा आनी तांच्यो चाली रिती. ह्या चाली रितींक लागून तांचें जिवीत शिस्तींत चलतालें. आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक शिस्तीची चड गरज. इज्रायल परजेन हे शिस्तींत सांबाळून दुनिया देवाक वाकाणलो. आयचो जबाब म्हणटा सर्वेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुसल्या. आयचें पयलें वाचप दुसरे समोर्तींतलें जंय मोयसेस आपल्या लोकांक समर्थ आनी नियम शिकयता आनी तांच्या प्रमाणे जिव्या जिवे म्हणटात आनी ताच्या भुरग्यां बाळांकूय शिकोयात म्हणटा. जेजूय आपल्या शिसांक शिस्त शिकयता आनी म्हणटा समर्थ आनी प्रवादी हांकां हांव काडून उडोवंक येवंक ना पूण सपूर्णायेक पावूंक आयलां. आयज जो कोण ही शिकोवण सांबाळतीत ताका सोर्गींच्या राज्यांत व्हड म्हणून मानतलो. आमकां गोंयकारांक एक बरी परंपरा आसा. सव वाजता आमोरी, सांजेच्या वेळार 8:30 तेर्सा उपरांत वडिलांचें बेसांव आनी जायत्यो असल्यो बऱ्यो चाली आसात. घुडयेक आमचे टिवीक लागून आनी दुसरे मोजेक लागून त्यो विसरल्या जायत. पूण उगडास दवरात. असल्यो बऱ्यो करण्या उद्देशी आमी देवाक वाकाणटांव. जशे परी इज्रायल परजेन देवाक वाकाणलो. मागुया मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.